Like, subscribe, and get notified. आज आम्ही हांगा आसा पिराच्या कोणीचेर जो नॅशनल हायवे जाल्लो आसा 8 दिसां पयलीं सुरू केल्लो आसा त्या हायवेचेर आसा आमी वारंवार त्या लोकांक सांगताले कॉन्ट्रॅक्टराक सांगताले कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगताले की हेजेर एकदां तुमी इन्स्पेक्शन करा चेक करा आनी मागीर रस्तो चालू करा पूण आयज जर तुमच्या लक्षांत येतलें आयज ही दरड कोसळ्ळेली आसा 8 दिसां पयलीं आमी तांकां सांगलेलें धारगळेचो इन्सिडंट जाला तो हांगा जावचो न्ही पूण म्हाका दिसता तो त्या संदर्भात आमी सगळ्या खात्यांक कळयल्ले डिपार्टमेंटाक PWDक कळयल्ले मागीर आमदाराक कळयल्ले कलेक्टराक कळयल्ले आसा नॅशनल हायवेक कळयल्ले आसा सगळ्यांक वारंवार पेपर वर्क करून सुद्दां कोणीच लक्ष घालूंक ना तेन्ना आयज ही दरड कळयतली ही पूर्ण जर लेन जर पळयत जाल्यार सगळी दरड कोसळपाच्या मार्गार आसा हांगा काल एक एक्सिडंट जाल्लो गाय एक मेल्लेली आसा तेज्या उपरांत आनीक दुसरो हांगा ट्रक एक मुगाल्लेलो आसा हे अशें वारंवार जायत आसा ह्यो आयज ओपन करून तो 7वो इन्सिडंट घडटा हांगा देवा सयतान काय जिवीत हानी जावंक ना जर ती जिवीत हानी जाली ताका जबाबदार कोण आमी संबंदीत खात्या कडेन मागता आमदारा कडेन मागता म्युन्सिपालिटी कडेन मागता की तांच्यांनी बेग्यांतले बेगीन हाजें ऑडिट करचें इन्स्पेक्शन करचें आनी सद्या टेम्पररी हो रस्तो टोटली बंद करचो जेणे करून हांगा आनीक कितें इन्सिडंट घडचें न्हू कितें सेकंड दुसरी फेस जर पळयत दुसरी सायडीक जाल्यार तोय मार्ग कोसळपाच्या मार्गार आसा आमी संबंदीत खात्याक सांगून आयज नाइलाज जाल्लो आसा लास्ट आमकां लोकांक घेवन त्या रेसांक घेवन आमकां रस्त्यार बसचें पडटलें तूं कितें म्हणटा की हो इनकम्प्लीट आसा सगळें काम थोडें आमच्या म्हायती प्रमाणे हो टोटल इनकम्प्लीट आसा कारण आयज जर पळयता जाल्यार रस्त्याक न्ही सायडीकल्यान जर पळयता जाल्यार गाडयो मुंगारता म्हणजे रस्तो क्लियर केल्लो ना तांचे बॅरिकेड्स सारके ना तांचे जे लायट्स आसा त्यो लायट्स चलना लायट्स ह्यो ज्यो खांब्याच्यो लायटी घातल्यो त्यो चलना दुसरें कशें आसा तांच्यांनी जी स्पीड लिमीट आसा ती दवरलेली ना आमी थंय जे थोडे कडेन स्पीड ब्रेकर सिंबल्स आशिल्ले ते थंय ना साधारण सगळं लक्षात येयलें जाल्यार हांगा एक 3 ब्रिज लागतात त्या ब्रिजांचेरूच धोका आसा कारण तो ब्रिज आसा थंय एक रिटर्निंग वॉल मागलेली आमी ते रिटर्निंग वॉल थंयसर ना थंय जर फाल्यां जनावर थंयसर येयले जाल्यार ते डायरेक्ट हायवेचेर येवं शकता तेन्ना आमी संबंदीत खात्या कडेन मागता तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी बेगीन तेजें काम पूर्ण करचें आनी नाल्यार आमी रस्त्यार येतले आनी आमी आतां सरकारा कडेन मागता आमदारा कडेन मागता हो सद्या रस्तो बंद दवरचो. Watch on Herald TV.